सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आणि वळ 1-15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडी गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून ही नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयल्ली. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगता थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं ताणें म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक फारकूंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशे नात. तो ताच्या शिसां भितरला नेकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 माशट्ल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माशट्ल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कट दादोशी जेवले. तांचें पोट बोत जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातास 5 जोवा उंड्यांचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी 12 दालीं भरली. जेजून केल्लें असर्यें पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायजे, हातूंत दुबाव ना. आपणा बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजू कळलेंच तो एकलोसो फळण परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें. ते सक्कड दादोशी जेवले. तेंच जेवण जेवंक जेजू अशें आयल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल सकाळीं हांव आनी भाऊ जेलसान तिका पयस पावल्ल्या. हांगा मागण्या येतल्या एका कुटुंबाक घर बांदूंक जाय, घराक बुन्याद घालूंक जाय म्हणून तिका पयस पावल्ल्या. तें आसतनाच हांगा तावन म्हाका ऑफिसांतल्यान फोन आयलो, तुमकां मेळोंक एकलो याजक आयला म्हणून. आनी कोण कितें म्हूण सांगलें. 12:30 म्हणसर हांव राखतां ताका, आयल्यार मेळटा म्हणून. हांव पावलां 1 वरा उपरांत. तशें म्हाका मेळोना जाल्यार दुसऱ्या मेळोवन उलोवन गेला. तो उलोवन गेला मात्र न्ही, बरी शिकोवन दिवन गेला. असो नाकात, बरी शिकोवन दिवन गेला. कितें आयकल्ल्यान म्हाका सांगलें. आज सगळ्या संवसारांत लोक धर्मा फाटल्यान आसा, पण हांगासर मात्र ह्या जाग्यार फादर जेरी आनी ताच्या सांगात आसतलें तुमी सत परगट करना आसात, जेजूक परगट करना आसात. हें सगळ्यांनी करीत जाल्लें काम. जेजूक वळखलें हर एकल्यांनी करीत जाल्लें काम हें. न्ही संस्थे चलोवचे, न्ही सभा चलोवचे, न्ही धर्म चलोवचो म्हणून बरी शिकोवन दिवन गेला. खंय मागीर निमाणें ताणेंच म्हळें, खंय कातोलीक मात्र सर्गाक वचनात. कोण जेजूक वळखल्यात सत म्हणटात ते सर्गाक वेतात म्हणून. कोण जेजूक वळखल्यात जेजू सत मानतात ते मात्र बरें सांगलां. आज भाव भयणींनो,
आमच्या क्रिस्तांव धर्मान तसं कितले वांटे फांटे आसा तुमी जाणात गी. हांवें वाचलें आयले वार 4200 पंगड आसात खंय क्रिस्तांवांचेच 4200 पंगड आनी 800 कुर्सिल्यार समाज उरले आनी एकल्यान एक पंगड सुरू केला म्हणजे तो 5000 जाणांनी. कितें कळटा आमकां कितें समजता आमकां आमी कोणासो एकवटल्या आमी कोणासो एकवटल्या आमी कोणासो आमी एकवटा जाय. आमच्या दाळ म्हणजे एकांतार आसा. जेजू तुज्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करून कोण आसा येवेगी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा येवेगी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा. बरें सांगतात न्ही कोणाक आमी स्वागत करता कोणाक सांगात आमी मेळ्ळ्या जेजू तुज्या जेवणान आनी कशें आमी स्वागत करता आनी ह्या जेवणांत आयल्या वेळार कोणें ह्या जेवणांत तुजें सांगता म्हजें सांगता येवन बसा जाय आनी बसता कोण रावता कोण येता कोण आनी दिता कोण. बऱ्यांतली बरी शिकवण दिली बाबा एंड्रून आदल्या हप्त्यान ती आज मुखारसून वयमू आनी तितू शिकोवन हांव तेदा म्हळ्यार ताणें दिल्लें तेंच देवाचें उतर न्ही जाल्यार तेंच मुखार दवर तेंच सत मुखार दवर न्हू. इतलो काळ जावन इतल्या वर्सांत हांव न्हू हांव उलोवन आसा मात्र देवाचें उतर दिवन आसा. जेजू जिवीत असो उंडो जेजू कितें आसा जिवीत असो उंडो तूं इंताव देवलो संवसाराक बापान तो धाडलो तुजे आसता तो केदेस बोकेव सोना तुका सत मानता तो केदेस ताने सोना तोंस म्हजो रसना सोम्या तोंस म्हजो आदार तोंस म्हज्या काळजान सोम्या सदांच. पयलींची कंतारां कितली अर्था बरीत आसा पळय तूं म्हज्या काळजांत सदांच कर भेडार. सोम्याच्या जेवणा वरवीं हें सत आमी मानून घेवचें भाव भयणीनो. तूं येवं कशी व्हरता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें रावूं कशी व्हरता आमच्या काळजान मनान कुडींत आत्म्यान आमचें सवें. देखून उगडापाच्या बुकांत वचप 3:20 कितें म्हणटा काळजा दारार हांव उबो आसा टोकोन आसा बडोवन आसा म्हजें उतार आयकोन कोणी म्हजो ताळो आयकोन तुमच्या काळजाचें दार उक्तें करता तर हांव तुजे भितर येता म्हणटा. आयका पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून आतां ताजो ताळो म्हळ्यार कितें ताजें उतार आयकोन उतार आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत तेदो पर्यंत ताचें घर जेजू आयिल्ल्या पर्यंत जेजूक तूं स्वागत करता पर्यंत तूं तुजें घर जेजूक स्वागत केल्ल्या उपरांत स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा जाय स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट. कितें म्हणटा देवाचें उतार पळय कोण पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो. हांव भितर सरतलो हांव जेवतलो तोय म्हजे सवे सोम्या सवें जेवण. हें भाग तुजे आनी म्हजें आमचें सोम्याक सांगाता घेवन जेवण
साबारपणी आमी आमच्या मतीक हाडिना. मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता. ताका सांगात घेवन देखून नाही सांगलें सोम्या तुज्या जेवणाक संतोशान जमल्या. स्वागत करूंक राखोन आसा. ये बेगीन ये आमच्या पिडारांत राव सदांच तूं म्हज्या काळजांत. देखून तो येवंक कशी व्हरता रावूंक कशी व्हरता. देखून तो ओडवली आमी गायले न्ही येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे बेसावानी वतें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे बेसावानी. देखून आज दैत्य फुडें आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला. पण ताका घेवन आमी गेले हांव घे म्हणलें. ताच्या एकवटान आमी आसा हांव घे म्हणलें. देखून हरये पटी पयलीं चिंता पळय हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा हांव घे. देखून हांवें सांगना जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. तूं म्हजें सोय आनी हांव तुजें सोय. हो एकवट दैवीक एकवट आत्मीक एकवट जेजू सोय आमी जोडला तर उरलें खंयचेंच तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार येना भाव. धर्म जात कात ल्हान व्हड शिकपी अशिकपी ग्रेस्त दुबळो उंच या नीच हें सक्कट तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना येवंक नस. समाजान संवसारान तेंच पळोवंक मेळटा आमकां. पण हांगासर जेजूक वळखल्या तुका आनी म्हाका आमकां तें पळोवंक मेळूं नजो. बदला कितें मेळाचें आमी ताज्या कुडीचे सांदे. कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता. एफेसकारां पयल्या पत्रां 5 आनी 30 आमी कशें ताज्या कुडीचे सांदे जाता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताजे कुडीचे सांदे म्हणटा एफेसकारां बरोवन. केदाळ आमी कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता. आपोस्ताच्या कृत्यांत 2:40 आनी 2 Acts chapter 2:42. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकल्या वेळार भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जायजे. तिरसणेन आपलो वेळ करचितली. आनी तिरसणेन म्हणून आज पळय सगळ्यान बंद आसा. कालच्या राती एका हाजी मुखेल्याची खून जाल्या मर्डर जाला. देखून आज सगळ्यान बंद आसा. पूण तुमी हांगा पावल्यात उर्बेन पावल्यात. आमी पळया न्ही पावल्या उपरांत आमची उरपाक कितली. परत्यान वाच कशें आमी सांगता मेळाचे. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकोनच्यान आतां तुका आनी म्हाका आमकां हें वन्नी उरल्यांक येवंक कोणाक फावो जावना. तांकां सांजे भितर ती शिकोण मेळटा की ना. तांकां हांगा येवंक वाटो बंद जाल्यार तांचे थंय जेजूक येवंक वाटो बंद जाल्यार पळया न्ही. आमकां जेजू येवचे वाटो बंद जाल्यार रे जेजू आमचे सशी येवचे वाटो बंद जाल्या ते आज पळया न्ही भाव भयणीनो. आतां इतलें शिकोन आतां हांगा जावं पुरो आज उणे आसात तुमी 100 आनी 10 जाणां आसूं पुरो उट्टू म्हणजे. पूण सांजे भितर कितले सबस्क्रायबर्स आसात एक सुमार 22,000 तांकां जेजू येवन मेळटा की ना. कोणी कितलें बंद केलें रे पळय. मागीर आमकां पयल्या वाचपान आयकोंक मेळटलें. आज मनीस कितलें बंद करूंक पळयता तितल्यो वाटो सरस्वत्यो उक्त्यो करूंक पळयता. खंयच्या देशांत खंयच्या राष्ट्रांत खंयच्या राज्यांत खंयच्या जिल्ल्यांत खंयच्या ग्रामांत खंयच्या वाड्यांत कोणी खंयच्या फिरगजेनी देसिदिंती सोम्याचे उतार आयकूंक कोणी वाटो बंद केल्या रे तांकां जेजूच कसो आयकूंक म्हळ्यार पळोवंक या आयकूंक या मेळोवंक येता म्हणलें ही नेनांत. आज चायनांत रशियांत आनी पळय वयमू समर्थ बॅन आसा वयमू. पूण आज कितलोसो लोक देवाचें उतर आयकता. कशें आयकता. तांणीच काडल्या वायफाय ती बंद करूं जाता. तांच्या वायफाक तांणी बंद करयत. वायफ म्हळ्यार कुडान दवरयत वायफाय बंद करूं जाता. आतां आनी बंद केल्यार दुसऱ्याक ती गरज पडटा की ना. तुमी पातये ना आदल्या हप्त्यांत हांवें वाचलें चायनान तुमी आनी की 4G आनी कालें 5G आसात वय मू तांणी 10G काडल्या 10G ऑलरेडी 10G हांतू चलता खंय चायनांत आनी 20 सेकंडां भितर सगळें डावनलोड जाता खंय. आतां सांजचेच बरें नाका जाल्यार डावनलोड जाता जाल्यार देवाचें उतार ताजे वनी फास्ट डावनलोड जाता की ना. पळया न्ही गे भाव खुशी व्हेल्यार पुरो. सोम्या तुका आयकोंक म्हाका खुशी आसा. देव वाट उक्ती करता. हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगिल्लें न्ही गे सगळें नॉर्थ कोरिया कम्युनिस्ट वय मू थंय धर्मा विशयांत उलोवंक ना देवा विशयांत
तोंड उक्तें करूंक ना. पूण सावथ कोरियांत 90 कितें +% क्रिस्तांवात. आनी सावथ कोरियांतून एक न्हंय नॉर्थ कोरियाक वळटा. म्हणून तुमी सावथ कोरियाच्यानी कितें केलें, नॉर्थ कोरियाच्यांक उदक पिवन उदकाच्या बोतलेंतूच पुरो शिकोनेच्यो चिप्स आसात काल म्हणटात USB ह्या चिप्स तातूंत घाल न्हंय सोडच्यो खंय त्यो वळोवन खंय येतात. ते माश्टले धरूंक राखणांत बाटली केदाळ मेळटा राखतात. तुमची बाटली न्ही हांगा तुमी पळय केदाळ बाटली मेळटा ती बाटली न्ही. ह्या वॉटर बॉटलांत चिप घालून धाडलें केदाळ येता केदाळ मेळटा राखून आसात खंय. कित्याक ते तांच्या मोबायलांत घाललें. हालेलो येजाक म्हणटा की तुमची शिकवण आयकतना हेरांक म्हणी कळल्यार धांवन बंद कर येतात खंय ताका. हांवें सांगलें ताका आयकना आपले तांकां आयकूंक न्ही तुका आयकूंक जाय मू. तुका आयकूंच्या बरी देवान वाटूक ती केल्या की ना. कशी केल्या. इयरपॉड आसात इयरफोन आसात वय मू. तूं काल्यार घसयताय तुका आयकूंक जाल्यार तूं वरमिंगड आयक. कितें आयकता म्हणून कान तांच्या कानान घालता ते तितलो वेळ तांकां आसाय. आज हर एका रितीने जेजून वाटो उक्त्यो केल्यात बाबा. आमी खुशी वेल्यार पुरो तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुजे वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या. देखून हाज्या पयलीं हांवें सांगलां आयकतल्यांक इल्ली बेजार जाता. हांव मेल्यार म्हजो ताळो मरता गे सांगा. कितल्यो शिकोवण्यो पडल्या 31 वर्सां जावन आसात की ना. हजारांचे हजार शिकोवण्यो आसात त्यो मायक जाता ते. उतार तेंस वय गे न्ही खाली तेंस आजी तेंस पलाय तेंस वय मू. पूण आयकतल्यांक नवेंस कित्याक ताज्या पयलें तांणी आयकोंक ना. आमी आयकोन आमकां पोरणें जावं ना. कितलें आमी आयकता तें आयकोन आमी नवीन जाल्या नवीन जाता वय की न्ही. देवाचें वता जिव्यांनी क्रियात्मक तें करें वय मू. तें सदांच जिवें फाल्यां पोरणें जाताय. देखून तें जिवें जाल्यार तुका जीवच दवरता बाबा. आमकां जावं पुरो तें आयकोंक नाका आसलें हें जायत तो काळ जावन आमी तें पयस दवरलें. पूण मेळटस देवाचें उतर दिता तें आतां पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सर्ग. देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा. देखून कितें वाचलें तुवें हे धर्मदूत कितें करताले. Acts chapter 2:42 सोमेस्त धर्मदूताची शिकोवण आयकोवच्यान शिकोवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एक तरान शिकोवन जितली आमी आयकता हांव भाव भयणीनो. आतां आयकल्या चित्त म्हूण न्ही जितली शिकोवन आमी आयकता कोणाची आयका. पूण क्रिस्ता विशयान जाल्यार आयका. हांव सांगता न्हू त्या सांगता क्रिस्ताक देख एक दोन आनी कोणा विशयान सांगता जाल्यार ती आयकून तुमचो भावार्थ तुमी वगडाय नाका. तितलेंच सत्राय. कोण जेजूक उंच उबारन जेजूक आनी की हांवें सांगलें वडली भावान ती वळ खाण दिली न्ही गे. पयलें कितें तो चिंततालो पयलें ताणें शिकोवन दिलो देवाक महिमा. पूण पोऱ्याक देवाच्या उतरा वयल्यान ताका कितें उगडाप जालें. John 5:23 João Evangelho 5:23 John 5:23 सोमेस्तानी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जय म्हूण बापाची खुशी. देखून हें कोणी करता जाल्यार जेजूक मान दिवन महिमा दिवन उंच उबारन जेजूस म्हणून कोण जेजूक आनी की चड आनी चड वयर उखलता. तर जेजूनच म्हणा जुवांच्या वांजेलांत वचो 12:32 हे म्हजें उतार न्ही. जेजून म्हणा म्हाका तुमी उंच उबारतना हांव तुमकां म्हज्यो थंय ओडटलो म्हणा. आयका आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. पळया न्ही आज कित्याक आमी जेजू थंय एकवटोंक ना. सेवा करतल्यांनी सगळ्यांक जेजूक उंच उबारूंक ना. जेन्ना तूं जेजूक उंच उबारताय भाव भयण जेजू तुका ताचे थंय ओडता. आतां आमकां मात ओडला न्ही त्याच जाग्यार हजारांच्या लाखांच्या लोकांक तो ओडून आसा. ताजे हजारपण हांगा मात गे
जेजूचे हजारपण हांगा मात गे हांगा आमचे सवय तो हजार आसा तशेंच ताका वळखल्ल्या सवय ताका उलो मारतल्या सवय तो हर एका जाग्यार हजार आसा सर्वंतारी आमी देखून आज सो मेस्त ही शिकोण आयकोंक आनी ती शिकोण आयकतना कितें आतां जावं पुरो ताका सांगाता मेळटा आतांच्या बरी अशें नात संस्थेन आशिल्ले ती शिकोण कोणें दिवचें पडली देवदूतांनी जेजूक वळखल्या जेजू सांगता रावल्ल्या जेजू सांगता जियेल्ल्या शिसांनी दिवचें पडलें न्ही गे त्या दाळा ते कशें सांगता मेळटले सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकोन भावपणाच्या एकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणी करच्यान वांटेली जावन सांगता मेळटा खाली थोडे हांगा येतात खाली देवाचे उतार आयकोन मात येतात भावान भावमीन देखून हांगा 8 ते 4 पर्यंत कितें हांगा मांडून हाडलां तें सगळें गरजेचें न्ही स्तुती गरजेची वय की न्ही सगळो एक वर सकाळ सांज पर्यंत सॉरी सकाळी 8 ते 9 वर पर्यंत स्तुती गरजेची की ना गरजेची ताजे प्रमाणे शिकोण गरजेची की ना उंडो मोडची गरजेची की ना मागणी करची गरजेची की ना पळया न्ही पण थोड्यान कितें केलां हांव पळयलां तिके म्हज्या गामानाक आयलां खाली थोडी शिकोवन आयको मात्र आयक तेंय घालें सिलेक्टीव शिकोवन थोड्यांक बाबा अँड्रूची शिकोवन मात्र जाय थोड्यांक फादर जेरीची शिकोवन मात जाय थोड्यांक खाली बाबा दोंपरो रिक्सानाची मात्र न्ही तुमकां हांव सांगता हांगा वस्तरी जवळ थंय एक चार्ट घालां देखून थोड्यांनी तांणी सांग आमी पळयलें आतां उपरांत तुमची शिकोवन न्ही अयो तें घालनात आमी तें चूक केल्या तें हय ओहो म्हणून लोकांच्यान आतां तुजी गी आतां ताची गी येवनूच तशें देखून आमी थोडे फावटी कितें करता कोण केदाळ जाता म्हणलें न्ही गे आयिल्ल्या उपरांत मात तिके जीव जातात नीट जातात तशें आसनूच कोणाची शिकोवन दितलो मुख्य न्ही दिता कितें तें दितलो ताळो मुख्य न्ही संदेश मुख्य देखून कितें ताळो आपल्या सेवकांचो संदेश देवासो सर्गीतावन धाडलो ताणें संदेश मोगासो ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवासो सर्गीतावन धाडलो ताणें देखून हें चड गरजेचें सांगाता मेळचें गरजेचें उतार आयकोवचें गरजेचें उंडो मोडचें गरजेचें आनी मागणी करचें गरजेचें सगळें देखून तूं हांगा अशें मांडून हाडलां सकाळीं 8 ते 4 पर्यंत पूण सडावत तुमी सकाळीं 8 वरां पावतात संजे 4 वरां सावन तूं मेतेर जावन आसात इनवॉल्व जावन आसात पूण थोडी हांव पळयता आज जावं पुरो बसां बंद आसात देखून येवंक जावना थोडी खाली मीस सुरू जातना येतात आनी मीस जाल्ल्या उपरांत येता पळयता आमी तशें जावनूच हो एकवट म्हणलो आमी संपूर्ण तरान कशें म्हळ्यार थोडी येतात खाली जेवणाक गेल्ल्या वेळार काजाराच्या जेवणाक आपयलां केदाळ पावतात केदाळ पावतात पयलें तांकां नाका पयलेंचे खंय मागणी नाका पयलें ताजे मीस आसले मिसी नाका रेस्पेक्ट खंयची तांकां नाका तें व्हंकल्ल्या न्हवऱ्याक आमकां खाल्याक त्या दाळ आमी संपूर्ण तरान तातूंत मेतेर जाल्ल्या बरी ना हांवें कालच हो विडियो म्हाका मागणी येतले एका भयणीन धाडला तो कोणा विशयान न्ही तो फिलिपिन्सचो तो बिस्प आतां ताजें नांव मुख्य आसा मुखार आसा लुईस एंटनी टॅगले म्हणून तो बिस्प जावन आसतना ताणें दिल्लो एक शर्माव काल म्हाका कोणें फॉरवर्ड केला काजाराच्या कार्यक्रमाक ताका आपयला आनी तो आल्तारीर आसा व्हंकल आनी न्हवरो आसात पूण मुखार येनात तो सांगता कित्याक व्हंकल आसा न्हवरो आसा कित्याक प्रोसेशनार मुखार येनात ताका तांणी म्हळें खंय न्हू सगळे मॅनेजमेंट प्रोग्राम कोण पळय मांडून हाडटा ताजेर वनवन आसा म्हणून आमकां कांय करूंक जायना म्हणून तरी बिस्पान ताका विचार तो कोण तो मॅनेजर प्रोग्राम मॅनेजर कोण ताका पळय कित्याक व्हंकली न्हवरो आनी सगळें तयार आसा हांवूय तयार आसा कित्याक ती येनात आल्तारी लागीं ना ती मुखार येताना आमकां पिसोळीं सोडूंक आसा ती पिसोळ्यांक आनीक दवरूंक ना खंय त्या पिसोळ्यांक आनीक दवरूंक ना ती पिसोळीं धरल्या उपरांत ती मुखार येताना पिसोळीं पयलें उबोवन मुखार येतात तांकां वेदीचेर येतात ह्या पिसोळ्यां खातीर हांव आयलां गे म्हणटा हो ह्या पिसोळ्यां खातीर हांव आयलां गे ह्या पिशां खातीर म्हळ्यार अर्थ पळया भाव म्हणून ल्हानसो एक शर्माव जाल्यार कितलो हें करता बरी लोकांक हें नाका मागीर तो सांगता आतां म्हण लोकांक सगळें कितें म्हणटा सोशलायजेशन जायचें स्पिरिच्युअलायजेशन नाका पूण हांगा तुमकां आमकां कितें जाय स्पिरिच्युअलायजेशन म्हळ्यार कितें आमी धार्मीक न्ही आमी आत्मीक
हांवें केदार सांगलां हांव धार्मीक वडील न्ही तुमचो जावं प्रवत्मीक वडील बाई. आय एम नॉट ए रिलिजियस मॅन, आय एम ए स्पिरिच्युअल मॅन. समजता तुमकां? स्पिरिच्युअल म्हळ्यार फिल्ड विथ द स्पिरीट आनी रिलिजियस म्हळ्यार लिवींग फॉर रिलिजन. समजता म्हणून धर्मा खातीर, सभे खातीर, संस्थे खातीर. देखून आमकां कितें जायचें? रिलिजन जायचें की स्पिरीट जायचें? देखून आमी म्हणा न्ही की जिजस इज माय सेवियर नॉट माय. हें घट्ट धरा. देखून हे रितीन आमी मुखार सरता. आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा मात न्ही. ह्या एकवटांत कोण आसात आमी सदांच ह्याच एकवटांत उरतल्या. त्या खातीर हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया कितें बरयलां तें. पयल्या वाचपांत Acts chapter 5 verse 34 to 42. हें आपोस्ताच्या काळार जाल्लें. पळया न्ही, आपोस्ताच्या काळार जालां. पंगड आसले पूण जेजूच्या नांवान न्ही. ते दुसरे अशे पंगड आसले जेजूक प्रगट करतले न्ही. सारकें आयका, ते दुसरे पंगड आसले ते लिडर जावन आसले त्या पंगडाचे. कळ्ळें न्ही? आनी जेन्ना आपोस्ताल जेजू प्रगट करतले, आपोस्ताल लिडर जावंक नासले. कोण लिडर जावन आसलो? जेजू. हें सारकें धरा. कोण पळय सेवाकच लिडर जावन सेवाकाच्या फाटल्यान वतात ते पोरें निर्नामा जातात. हें तुमच्या मती घाडीचें. सेवाकाच्या फाटल्यान कितलो लोक आसा ते सक्कट निर्नामा जातात. जेजूच्या फाटल्यान कोण आसात ते सक्कट कितें जातात? सुफळ जातात. सारकें मतीक व्हरा. हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा तर म्हजें जिवीत जैताचें. वडील सांगलें न्ही, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ, देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ. म्हाका आज जैत मेळ्ळें, म्हाका आज जैत मेळ्ळें, म्हाका आज जैत मेळ्ळें. कोणाच्या नांवान? हे मोतीन घट्ट धरा भाव म्हयन्यान. त्या दळा मात्र आमी हांगा गमालियल कितें सांगता आयका. आयच्या पयल्या वचपांत वाचते. तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिसेव निते सभेंत उठोवन उबो रावलो. पळया न्ही, सगळ्यांक ही समजून येना, जाणवायना. कोण ह्या संवसारा फाटल्यान गेल्यात, संस्थे फाटल्यान गेल्यात, ह्या सेवाका फाटल्यान गेल्यात, तांकां ही जाणवायना. पूण गमालियल तोय फारिसेव तो कितें म्हणटा? सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो फरक पळयता. सभार पंगड आनी त्या पंगडाच्या मुखेल्यांक, फुडाऱ्यांक तो वळखता आनी धर्मदूतांक तो वळखता. देखून हांवें सांगलें ते पंगड कोण मुखेले आसात, मुखेल्या फाटल्यान येतालो लोक, ते निर्नामा जाले. पण हांगा गमालियल पळयता धर्मदूतांक. थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. धर्मदूतांक, एकल्याक न्ही. कोण पंगड आसो, लिडर आसा, तो सगळ्यांक ताचेच हें हाडटा. हांगा धर्मदूत कितें करतात? हांगा आमी 5 जाण आसा, 5 जाणां तुमकां आमचे सरशी वाडटा की कोणा सरशी वाडटा? कोणी एकलो हांगा सेवेंत आसलो, कोणीय तुमकां ताचे सरशी, तांचे सरशी वाडटा गे. तांचे सेवे मुखांत रे कोणा सरशी. हो फरक पळयचे संवसारांत. परत आमी वाचलें. पयलीं हांगा खंय आमच्या मंगळुरांत थंय वालेंशांत तांची चलताली. हे फावटी म्हाका भेटोवंक आयिल्लो तो ट्रिनिटी घरांत, म्हाका मेळोवंक आयिल्लो. थंय तो ब्रदर म्हणून घाल्लें. आतां ताजें नांव बिस्पू खंय. तो पंगडाचो बिस्पू तो. आनी तांणी पास्कां प्रस्तोळार हें कालें केलां, कालें शंकुस्थापन केल्ल्या बरी कालें म्हणटात थंय मंजुशा स्थापन केलां. कशें पळय पोरण्याचें आसता म्हणटात. मंजुशा म्हळ्यार कळटा तुका? आर्कपेट तयार करून दवरल्या खंय. आतां तुजेंच कितें म्हणटा योजन घालताय, तुजेच कितें म्हणटात एक चिंताप आसा, ते लोकां मुखार दवरताय, तांकां थंय हाडटाय ते चड काळ उरना. पण हांगा गमालियल पळयता कोणाक? धर्मदूतांक. आनी धर्मदूत कितें करतले? वडोल तुमी आयकलें? कितें आयकलें? वडोल आयकलें कितें करतले? सोमेस्त धर्मदूताची शिकोण आयकून दितले. भावपणाच्या एकतरान सगळ्यांक भावपणाच्या एकवटांत हाडटले. उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान सगळ्यांक सांगाता घेवन मागणे करतले. सकड सांगाता मेळोन मागणे करतले. खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगात खंयसर दोग
दोग वाते सांगाता मेळता थंयसर आसा हांव तांचे मोदे गात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसाव. आनी कोणाच्या नांवां सांगात मेळाची? मॅथ्यू 18:20. मॅथ्यू चॅप्टर 18:20. दोग वातेक म्हजे नांवी सांगता मेळटा. हें गरजेचें. शीस कोणाच्या नांवान सांगता मेळटलें? धर्मदूत कोणाच्या नांवान सांगता मेळटलें? अपोस्तल कोणाच्या नांवान सांगता मेळटलें? भावार्थी कोणाच्या नांवान सांगता मेळटलें? हें गरजेचें. खंयसर दोग वातेक म्हज्या नांवान म्हणटा जेजू. देखून जेजूक मुखार दवरीची. आनी जेजूक तुवें मुखार दवरला तर हांगा गमालियल कितें म्हणटा आतां सारकें चिंतून आयका. उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. कोणा घरा लागीं? सभे कडेन तो उलयलो. ही सभा कोणाची? ही सभा न्ही. सभेकारा कडेन म्हळ्यार जुदेवां कडेन तो उलयता. कितें उलयता? इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात? कोणें पळय हाडले सभे म्हळ्यार न्ही ते धाडच्या परिजवांनी या जुदेवांनी शिसांक दंताच्या मुखार हाडले न्ही. त्या दाळा धर्मतांक तो भायर व्हरोंक लायता आनी ह्या साबेंत असलेल्यांक कितें म्हणटा? तांकां धर हाडलेल्यांक तांचे विरोध उपराटलेल्यांक कितें म्हणटा? इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. कितें करून कुशी व्हरतले ते? धर्मदूतांक कितें करून कुशी व्हरतले ते? एक तांकां मारूंक, तांकां बंदन घालूंक, या तांकां जिशी मारूंक, या तांकां शिक्षा दिवंक. त्या विशीं 17 हेगेया म्हणटा गमालियल. कित्याक 17 हेगेया? थोड्या काळा आदीं तेओदास नांवाचो कोण एकलो उठिल्लो. ते जेजू विशयांत उठलो गे तो. आतां कोण तो? तियोदास. कोणाचो दास तो? तियोदास. तियो म्हळ्यार देव. थियोलॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी ऑफ गॉड. लॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी. वय मू तियोदास तो जेजू विशयान न्ही. तियोदास जेजूक वळखले ना. थोड्या काळा पयले तियोदास म्हणलो एकलो आसलो ते तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. पळया न्ही तियोदास कितें करनासलो? कोणाक मुखार दवरनासलो? आपणाकच. कशें हांगा पळय सुमार जाण स्वामीजी आसात वय मू ना ते तांणी कोणा मुखार दवरला? तो नित्यानंद म्हणलो एकलो आसलो. आमचो भाऊ नित्यानंद न्ही वय मू ताणें आज कैलासा वचून ताजेंत साम्राज्य सुरू केलां. आयकल्या तुमी? ताका अंगातल्या दर्न ताका कुडयतात ते जैलान घालतात म्हणून ताजे विरोधी आसात म्हणून ताका ताणें वचून कैलास म्हणल्या जाग्यार ताणें ताजेंत व्हडलें देशांत सुरू केलां गे. न्यूजांत आयकल्या हांवें. म्हळ्यार सबार जाण आसात बॉम्बे न्हू. हे तियोदास आसा बरी. आपुणूच बारीस एक व्हड मनीस मनीस आपूण कितें म्हणटात ग्रेस्त. आपूण नांव हार्दिक. पयलें एकलो आसलो गुत्ता तुमी रजनीश म्हणलो. आयकला तुमी रजनीश म्हणून? लोक हरिहरीन ताच्या फाटल्यान येतालो नातले. पयलें एकलो आसलो हांगासो तो काल म्हणटा लांब अशे गुंगूर केस आसून साईबाबा. पुट्टपर्ती साईबाबा म्हणला हय मू. म्हणजे न्ही आतां असले पुराय लिडर वडोली नांवां काडलीं भावान आसली न्ही. पूण आतां ना. आतां तें आयको मेळना. त्या काळार ते आसता पर्यंत मात्र तांच्या फाटल्यान लोक येतलो. देखून हांवें सांगलें सेवाका फाटल्यान वचनाकात. कोणा फाटल्यान? जेजू फाटल्यान वचा न्ही सेवाका फाटल्यान. सेवाक येतात वेतात मरतात. हांवें जायते फावटी तुमकां हें दिलां. आतां सबार जाण गल्पान तुमी पळयल्यात आमचे दुबळे धाकटे वचून थंय काम करतात. रोडाचें काम करतात, बिल्डिंगाचें काम करतात. तें बुर्ज खलिफा बांदतना काय कितलो हजार लोक मेला वय मू. मेला की ना? पडोवन मेला, एक्सिडेंटान मेला, नाजाल्यार कितें म्हणी अवघडान सापडून मेला वय मू. काम रावलाय. तरी उद्देश कितें? शेवट कितें? तें काम करतले न्ही. शेवट कितें? बांदाप. देखून तो सांपावली म्हणटा न्ही हें बांदाप. दांपरो बुन्याद घाल्या कोणेंगी न्ही वड येयलां कोणेंगी सड येयलां कोणेंगी पूण पळ दिवंक लायचे कोणें? सबार रितीन भाव भयण आमी पटोवन पडोवल्यान. देखून ह्या सेवाकां फाटल्यान गी संस्था फाटल्यान गी या तो वडील म्हणून ताच्या फाटल्यान गी हांगा तियोदासाक मुखार दवरून गमालियल म्हणटा आपणाकूच ताणें कितें केलो?
आपूण बारीकसे कोड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणे 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. कोणा फाटल्यान गेले? ताच्या फाटल्यान गेले. तूं आनी हांव आमी कोणा फाटल्यान आसा? तुजो हांव मोग, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां. ज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाती सोरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी. आज आमकां मोत उजवाडोंक कितलो बरो दाखलो पळया. ते 400 जण थियोदासा फाटल्यान गेले. उरले की पळया मुखार कितें म्हणटा तो? पूण ताका लगड काडटस थियोदासाक लागाड काडटस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. जेजूकी लागाड काडला, ताजे पाटलावदार शिंपडल्यात गी. 2025 वर्सां जालीं, कोणा बरोबर ते नाश करून जालें गी. पळया न्ही, आनी जावचें ना, जावंक ना. आनी कितें कस जावचें ना. ताज्या राजवटकेक उडयली म्हणून राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका दोनिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका दोनिया, जावं तुका. ताजी राजवटकी ससनाच्या ससनाक, तो देव ससनाच्या ससनाक, तो रायाचो राही ससनाच्या ससनाक, तो धन्याचो धनी ससनाच्या ससनाक, तो जिवीत ससनाच्या. कितले पुढे वस्तेरित्र वेळार हें सदांच उरचें, सदां काळ बाळचें जिवीत तो आमकां घेवन आयला. ताज्या राजवटकेक अंत ना भाव भयण. पण हांगा थियोदासाच्या राजवटकेक अंत आसा. तो ताका जिशी मारतास कितें जालें? सकट ताजे शिंपडले पाटलावदार शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. मात्र न्ही, ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ ವೈಮು ಶಿಂಪೊಡ್ಲ್ಯಾರ पळय सगळ्यात आसतना मात्र कोणाय की आपडूंक भिरांत वय मू शिंपडल्या वेळ एक एकल्याक धरन गरी घालून केदाय मासली कशी धरतात एक एक धरतात वय मू धरण घालतात घे ना राष्ट्र तुम्ही दर्यांत पळयलाय हे केदाळे तुम्ही हे व्हिडिओ पळयल्यार व्हडली मासली ल्हान मासल्यांक गिळटा म्हणून धाकट्यो मासल्यो कितें करतात जाणा ते तुमी गुंपू करतात मात न्ही गुंपारी व्हडल्या मासल्याचो आकार करून ती सांगाता वेतात आणि व्हडली मासली कितें चिंता ही म्हज्या व्हडली लागीं येना पळोव ना तुमी ही पळय दोळे पळयला पवना समजायची गुंपिನಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಒಗ್ಗಟ್ಟು कोणाचे ಒಂದೇ ಗುಟ್ಟು ಒಗ್ಗಟ್ಟು ಏನು ಗುಟ್ಟು ಒಗ್ಗಟ್ಟು ऐको ना सबारपटी ಒಗ್ಗಟ್ಟು ही कोणाक खाली जुदेवांक मात्र न्ही कितले पटी सांपावला सांगला सगळ्यांक तो कळी जाय म्हणा तो गुट कितें आतां सांगता न्ही गमालियल आमकां दाखोवन दिता ऐका उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नावाचो एक गलिलियागार उठलो आनी एकलो जुदास म्हणलो आनी एकलो फुडारी उठलो तांणी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले आतां आमच्या भारतांतच पळया कोणे कोणी येवन भारतांत राजवटकी चलोवंक ना मोगल आसात गे आतां वैसाळ आसात गी आनी कोण मावऱ्यास आसात गी आनी कोण ते पोर्चुगीज आसात गी आसा ते ना चंद्रगुप्त मौर्य आसते वैसाळ आस चालुक्य आस तांची चालाकी काम करताय पांडवास आसा ते कौरवास आसा ते कितली नांवां काडयेत ना पुराय निर्नामां जाल्यांत कोणाचें नांव वडोली ताणें सांगलें येन्स एक नांव सदांच उरतलें तें नांव फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वसवर 2 9 to 11 देखून
देवान ताका तिवू सुबारलो आनी सर्व नांवां वर्ते नांव ताका दिलें अशें ताणें खुशी वेली भगवजे म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी तेंच्या नांवाक जेजू म्हणल्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पाताळी आनी सरकार मात्र न्ही ताजेर राज सरकारी हर एक दिंबी मोडाजे हांगा पृथ्वेरी हर एक दिंबी मोडाजे पाताळी हर एक दिंबी मोडाजे आनी परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी हेंच एक नांव एकच नांव जेजूस म्हजो सोमी हें नांव सदां काळबाव बीन केदिंगस कितें म्हणटात तें माजून वेचेना आल्पोवन वेचेना आनी नासोवन वेचेना पण आनीक लायलो न्ही जुदास म्हणलो कितें जालो तो ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले पळया न्ही शब्द पळया जुदासांनी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले कोणा फाटल्यान ओडले तुज्या फाटल्यान ओडू संस्थे फाटल्यान ओडू धर्मा फाटल्यान ओडू जाती फाटल्यान ओडू कांय उरना पण तुवें हांवें न्ही जेजूच्या हातूं राजांत आमी ओडलां तर तें राज ताजें ससनाक उरचें आनी वळचें तें निर्नामा जालें ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले ताचे पाटलावदार देखून केदार उलयतना तुमी सारकें सताक साक्ष दिजे आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे कोणा कडेन हें सत उचारूंक भियेनाकात हांव क्रिस्त असो पाटलावदार न्ही धर्म आसो न्ही जाती आसो न्ही खंयच्याय पंगडा आसो न्ही खंयच्या सेवक आसो सेवकान जावं पर उतार दिला आनी आमकां जेजूची वळख करून दिल्या तितलेंच सांपावला बरी पेद्रू बरी ते आसा ते सांगा थोड्यांनी तांच्या नांवान सभा उक्त्यो केल्यात आमकां तांच्या त्या नांवांनी सभा नाकात न्ही आमची खंयची सभा पवित्र सभा आतां पवित्र सभा म्हळ्यार कोण जेजू थंय पवित्र जाल्ली आमी न्ही तुमी जेजूची सभा म्हळ्यार जेजुइटांची तांची जेजुइटांची ह्या न्ही रिलिजियस सभा ती जेजूची सभा म्हणटात जीजस सोसायटी ऑफ जीजस देखून हें गरजेचें ते गेले जुदास गेलो ताचे पाटलावदारी शिंपडले आनी कोण आयलो आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां दोगांचो दाखलो दिलो पूण आतां हांचे विशयान सांगता आतां हांव तुमकां सांगूंक कशी वता कितें ह्या मनशान तावन अलग रावा ये तांचे बरी न्ही ये एकलो न्ही मुखेली उरले पुरा पाटलावदार न्ही ये धर्मदूत ये आपोस्तल सारकें का हे जेजू खातीर एकलो वावुरता न्ही हे जेजू खातीर जेजूक वळखले सकड वावुरतात देखून वडले वडले काडलें तें भावपणाच्या एकतारांत म्हणजे एक आसा न्ही कंतर सर्गींच्या राजांतावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी येवन आसाव सर्गींच्या राजांतावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी रोवन आसाव सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसाव सताच्या वाटेन आमी सोलोवन आसाव सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसाव सर्वांच्या एकठारान सकडांच्या संतोषान पेल्याच्या गजांत आमी पावोन आसाव सर्वांच्या एकठारान सकडांच्या संतोषान पेल्याच्या गजांत आमी पावोन आसाव सोमियाच्या क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मौन आमी दाखोवन आसाव सोमियाच्या मिसावान क्रिस्ताच्या एक बरें मौन आमी
दाखोवन आसा सर्गींच्या रासातावन आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा. वो एकतार एकवट जेजू थंय जोडलेलो तो तुका आनी म्हाका आमकां कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रांत आवस 12:13 कितें म्हणटा का 1 Corinthians chapter 12:13 कशे कुडीचे सांदे एकवटात कुडी समें तशें सांत पौल कोरिंथीकांच्या बरोवन कितें म्हणटा का आमी सुमेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. वडला आमी आयकले आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे तरी आमी एक कूड जावचे म्हळ्यार कितें जेजू थंय एक जावचें एक कूड जावचे खातीर पवित्र आत्म्यान आमकां कितें केलां एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमा सुमेस्तांक पिवांचो दिला. तो पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता भाव भयण. पवित्र आत्म्याचें काम कोणाय वरी नाश करूंक जायना. मनशांची कामां नासावे पण पवित्र आत्म्याची कामां खंय थिंगच कोणा वरी नाश करूंक जायना. तें आत्म्याचें काम. देखून एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 4:3 हांवें सांगलां न्ही Ephesians chapter 4:3 वो पवित्र आत्मा तुका एकवटायता तर कोणा थंय एकवटायता का पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या कोणा थंय एकवटायता. सबार पुटे उल्लेख केला. पवित्र आत्म्याचें कामच कितें तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें धर्मांत गे खंय जेजू सवे. देखून आज कित्याक पंगड जाल्यात म्हणल्यार हांव म्हणना पवित्र आत्मा एकवटायता भाव म्हणून क्रिस्ता समें एकवटायता बापा समें एकवटायता हें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून तांकां गमालियल 17 दिसता हांचे जावन अलग रावा कित्याक आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले. आतां आयकलें हें काम मनशांचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले पूण ते देवाचें वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना. कशें पळय सांगता पळय एक सत बरो देवाचें काम देवस चलोवन व्हरता भाव भयणीन. आज सभा जाणांक ह्या विशयांत समजून येना. देवाचें काम ताच्या राजाचें काम कोणाक पळय देवानी कितें म्हणटा तें नेमलां तांच्या मुखांत. आतां इसा एकलोच आसतलो गे इसा उपरांत कोणी येवना गे जेरेमिया येवना गे मालकी येवना गे आतां मालकी जाल्या उपरांत बंद पडलें गे वय 400 वर्सां कोणी येवनात म्हणटा देवाचे उतार. मालकी उपरांत जुवान बाप्तीस येता पर्यंत 400 वर्सां येवना वय लोकांचे जालें मुक्त जालें देवाचें राज नाश जालें म्हणून पूण असली राज स्थापन करूंक देवान कोणाक दिसलो जुवांक जेजूची वाट तयार करूंक. आनी जेजू आयिल्ल्या उपरांत राज स्थापन केलें की ना केल्ल्या उपरांत खाली परतून ताजी वाट तयार करूंक येवना. त्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या एकवटांत हाडूंकूच आनी नेमले साजी शीस. देखून आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता प्रगट करा आनी तांकां म्हजें पवित्र स्नान दिवन म्हजें तांकां शीस करा. सोंपें आसा काय म्हणटात स्पश्ट आसा तांकां म्हजें शिसांचें काम एकच आमचें शीस करचें न्ही. हांगा धर्मदूताचें काम एकच कितें धर्मदूताचें काम एकच कितें तें हेरांक जेजूचें. पण हाज्या पयलीं आमी वाचलां न्ही कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत 23 पयलें पत्र 23 आनी 15 गी एकच एक शीस करचे खातीर कोणाचें शीस करचे खातीर पळय आपणाचें शीस करचे खातीर म्हण दिलां थंय. मॅथ्यू 23 हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात. आतां हे कोणाचें शीस करचे खातीर तांचें शीस करचे खातीर एकच शीस करचे खातीर. आतां तशें जाता भाव भयण. आतां सभा रिलिजियस बेस आसा तांचें शीस करचे खातीर. पूण जायते आतां कितें जालें तर रिलिजियस बेसा नासतना देवाचे उतार लाभ प्राप्त जाल्ले तुमचे बरी जेजूचे शीस जाल्ले आज जेजूक प्रगट करना आसात. पूण कोण संस्थेचे शीस जाल्यात वडिलांचे शीस जाल्यात खंयच्या धर्माचे शीस जाल्यात ते जेजूक प्रगट करना. तांकां आनी कितें तांणी वावुरचें धर्मा खातीर तांणी वावुरचें संस्थे खातीर तांणी वावुरचें तांच्या बेसां खातीर.
स्पश्ट आसा. तिका शीत सांगचें आतां जेजूचे खरें शिस्त जाय जेजूक. न्ही खंयच्याय धर्मांत, खंयच्याय जातींत, खंयच्याय पंगडांत, खंयच्याय सभेंत, खंयच्याय म्हणटात न्ही रिलिजियस बेसांत जॉयन जाल्ले न्ही. कालच आनी एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो. एकलो कार्डिनल म्हणटा वी वॉन्ट काल म्हणटा तो म्हळ्यार हे न्ही क्रिश्चॅनिटी इज न्ही, क्रिश्चॅनिटी इज नॉट इम्पॉर्टंट. सगळी क्रिश्चॅनिटी म्हणटा क्रायस्ट इज मोर इम्पॉर्टंट. आज पर गरजेची क्रिश्चॅनिटी की आज पर गरजेची क्रिस्त हे मती द्वारा. धर्म प्रचार नाका कोणाक सत. देखून हांगा गमाले सांगता तांकां तांचेतल्याक सोडा. आतां हें काम देवाचें वयस जाल्यार कोणाय वरवीं तें नाश करूंक जायना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जाय. कोणा विरोध? देवा विरोध एकलो झुजल्लो लुसिफर म्हणलो. आंज वयमू जिखलो गी. दुसऱ्या आंजांक सांगाता घेवन झुजलो जिखलो गी. उगड्या म्हणजे बुकांत अवस्वर 12 आणि 7 आणि 8 ऐका. सलवाले म्हणटा देवाचे उतर. उगड्या पण अवस्वर 12 7 आणि 8. उपरांत सरकार एक झूज सुरू जाले. मिंगेल आणि ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले. महासोरोप आणि ताचे दूती बरान झुजले. पूण शेकी हे सलवले आणि देवा विरोध ते झुजले. देवाच्या राजा विरोध ते झुजले सलवाले. काली तो आयलो येजाक मुलकी सोडून येता येताना केंच्यानी केरे म्हणटा टिकेट काडली. काही केंच्यानी केरे टिकेट काडटाना बस कंडक्टरान सांगलें खंय केंच्यान केरे ना आतां फादरजिरी हांगा आसा डिवायन सेंटर हांगा आसा म्हणून ताणें हांगा आपोवन हाडलें. खंय कोणें कोणाचें काम हें? कंडक्टराचें काम न्ही, देवाचें काम तें. देवान आपल्या दुताक धाडून म्हणल्यार बरें पळय. हें सभार पटी तुमकां कळना भाऊ. देखून तो हें देवाचें काम जाल्यार कोणा वरवीं तें रावंक काय कोणा वरवीं तें साथ दितना मनशांचें जाल्यार रावता. सभार जाण संवसारान चिंता हें काम जेरीचें म्हणून. जेरीचें न्ही भियेनाकात. म्हजें काम जाल्यार दुसरीं जायतीं कामां आसात. हें काम पवित्र आत्म्याचें देवता चलोवन व्हरतात. सुवार्थ परगट जावचें काम अशीं मात्र न्ही. आनी की बोरान जोरान वेगान बेगीस ती आनी की परगट जावंक आसा. आनी कितें जालें मुखार? गमालियलान सांगलेल्याक सभेचे चांदे ओपले. कित्याक ताजी सांगणी म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें तें ओपले. वडोल तुमी आयकले. सुरू कितें म्हणल्यार गमालियल कोण जावन आसा? गमालियल कोण? आंचोनी बुद्धवंत मात न्ही, समजून असो मात न्ही. कोण मनीस तो? पयली वळ न्ही 34 की समेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो जाण आसलो. नियमशास्त्र जाण आसलो आनी हांचो फरक कितें जाण आसलो? हे नियमशास्त्र प्रगट करतले की जेजूक प्रगट करतले? जर तर तो नियमशास्त्र काणी घेवन हे आमचे नियम हे आमचे काय म्हणटा कॉन्स्टिट्युशन हे आमच्या सभेचें कॉन्स्टिट्युशन हे ह्या परमनन्स ह्या परमनन्स तो नियमशास्त्र जाण आसलो. पूण ताका फरक कळीत आसलो. हे धर्म तो नियमशास्त्र प्रगट करिनासले. देखून तो सावल आसलो तो नियमशास्त्र जाण आसलो वय मू. पूण जेजू जाल्ल्या उपरांत नियमशास्त्र धरलें की जेजूक धरलें पळया न्ही. देखून नियमशास्त्राचे गुलाम जायनाकात. बदला जेजूचे पाटला उदार जाया. देखून सगळ्यांनी मानून घेतलें म्हणटा देवाचे उतार ताजे उतार. आनी तरी पूण तांणी दमदूतांक भितर आपोवन नासलेली मर्याद वेतांनी आमी हाडलांक तशें ताणें सोडलें म्हणटा न्ही. तरी पूण हांकां शिकयता तांकां भितर हाडलें आनी धर्मदूतांक तांणी जेरमान मारलें. तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदीस उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन काली ताकीद दिली. सत्राय दिली. जेजूच्या नांवान उलयनाकात. तुमच्याच नांवान जाल्यार कितलें उलया पळया न्ही. घेताय कित्याक जेजूचें नांव काडल्यार सैतान थरथरता भाव भयणी. हांवें हाज्या पयलें सांगलां वस्ते रितीन सांगलां देवसाराक तुमी स्वार्थ परगट केल्ली नाका. उरलें खंयचेंय करा ताका कांय फरक पडना. तुम्ही सोशल वर्क करा, तुम्ही पिडेस्तांची सेवा करा, तुम्ही काले आश्रमांत चलया या तुम्ही कितें संस्थे चलया ताका कांय फरक पडना. ताका फरक पडटा एकच, तुमी सुवार्थ परगट मात्र करूंक न्हय. तितलेंच कोरिंथरांत पडलें दुसऱ्या पत्रांत वचो 4 आणि 3 आणि 4 कितें सांगता, सुवार्थेचो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्यात म्हणटा देवाचें उतर. एक 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4.
आम्ही परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. कित्याक? सुवार्थेचो उजवाड, सुवार्थेंत आसा उजवाड, सुवार्थेंत आसा जिवीत, सुवार्थेंत आसा सर्ग, सुवार्थेंत आसा सुटका, सुवार्थेंत आसा सडवण, सुवार्थेंत आसा जिवीत. देखून हे तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती. आनी ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? ह्या संवसाराचे अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. आता विश्वास केदाळ येता देवाचे उतार, बाबार्थ केदाळ उत्पन्न जाता देवाचे उतार आयकनास जाल्यार देखून तुमच्या अविश्वासी मती म्हणटा देवाचे उतार कुरड्यो केल्यात. या वरवीं हाचे वरवीं देवाचे सरके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान. आता देवाचे उतार देवाची महिमा कशी प्रगट जातात? सुवार्थेच्या परजळान देवाची महिमा प्रगट जाता. ते कस वाटेन भाव म्हयनो एकच वाट कितें ती सुवार्थेच्या परजळान प्रगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. देवसाराक सुवार्थ प्रगट जाल्ली एक नाका. आनी हांगा जेजूच्या नामी तुमी उलोवंक नजो म्हणटात. आतां सुवार्ता म्हळ्यार कितें? उलोवचें काय? शुभ वार्ता कोणा विशयांत? बरी खबर कोण? गुड न्यूज कोण? धर्म न्ही, जात न्ही, जेजू जावन आसा बरी खबर. ती खबर एक प्रगट करना, जेजूक एक प्रगट करना, उरलें कितें करा म्हणून. देखून माथेवाच्या बांजेलांत हांव 26:14 सांगता न्ही देवाच्या राजाची खबर बरी खबर सगळ्या संवसारा प्रगट जातले न्ही. उपरांत येतलो अंत या सैतानाचो देवसराचो या नाटग्याचो. ऐका. आनी सुमेस्त परजांक सत्कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट जातली. आनी उपरांत येतलो अंत. सुवार्ता प्रगट जातना सर वायट आसो, अनिती आसो, अंधकार आसो, काळोख आसो, मातने पातकांचो अंत जातलो. कित्याक सुवार्थांत आसा उजवाड, सर ताचो काळोख नपयन जातलो. आज आमकां उजवाड मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा सांगा? भावार्थ मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा? धैर्य मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा? जिवीत मेळ्ळा तर कशें मेळ्ळा? आमकां खऱ्या मोगाचो अनुभव जाला जाल्यार, बॉक्सांनी मेळ्ळा तर, काकलूत लाभल्या तर, कुरपा जोडल्या तर, मोग आपणायला तर, जानवाई आमी जोडल्या तर सुवार्थे वरी भाव भयणी दुसरी खंयचीच वाट ना. देखून हांगा ते म्हणटात ताकीद दितात तुमी कितेंय करा पूण तांकां जर्मनांनी मारले आनी कितें म्हणाले? जेजूचे नांवी तांणी केदेंच उलयनाये म्हणून जेजूचें एक नांव काडी नाकात म्हणात. उरलें खंयचेंच नाका. जेजूक मुखार दवरा, जेजू घट्ट धरा, जेजूच्या एकवटांत रावा, तितलेंच. जिवीत आसा जेजू ते आम्हाला जिवीत दिव कोणें म्हणा? जरीन म्हणा न्ही, जुजेन म्हणा, मरियेन म्हणा, आनी कोणें? प्रवाद्यान म्हणा गे. हे खाली केवल जेजून म्हणा, मात्र जेजू ते मात्र तुका ते जिवीत लाभता न्ही आनी कोणा ते. देखून मुखार कितें म्हणालो तो? पूण जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचे बाग. वडोली भावान सांगलें कोणाच्या नांवा खातीर? साबार जाणें म्हाका म्हणलें आसा, हांवें साबार पटी तुमच्या मुखार दवरलां. म्हजें नांव पाड जालां म्हणून. म्हजें नांव पाड जालें म्हणून ताजें नांव पाड जाता सांगा. आज साबार जाण कितें करता? आमचें नांव बरें दवरूं, आमचें नांव कितें करूं, मुखार दवरूं, आमचें नांव नांवार्दी करूं पळयता आमी. हांगा चीज कितें म्हणटात? जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचें भाग, हांव मोर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून. वडोली भावान सांगलें न्ही गी, हांव मोर्याद जावं दी, जेजू खातीर दोनी जावं दी, जर्मनाचे मार जावं दी, तुमकां निंद आयको मेळ्ळ्यार, केळकोळ आयको मेळ्ळ्यार, तुमच्या विशयांत घडपाक केल्यार न्ही. व्हडलें कंतारच काडलां. बागी तुमी म्हजे पागी रावंका जे संगी ता मुजे लागी या तुमी धांवून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरू तुमकां सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा. संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरू तुमकां
सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा म्हजे खातीर अपमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना भगे तुमी म्हजी परजा म्हजे खातीर अपमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना भगे तुमी म्हजी परजा. हांगा शीस कितें म्हणाले सोम्या खातीर हांव मर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण भाग हांव मर्याद भोगचें भाग जर्मनाचे मार्स वचचें भाग मारतेर मरचें भाग रगत व्हरोवचें भाग कित्याक सरकार कितें संतोष पावा उल्हास पावा रासा कोरो तुमकां सर्गी राजन म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा. खंय बसूंक आसा सर्गींच्या रासान ताच्या गोपांत. देखून हे सक्कड कोणाक पळय संवसाराक धन रावल्यात तांकां हें पुराय संवसारान नांव जाय पदवी जाय अधिकार जाय हेरांनी तांकां बरें म्हणलें जाय वयर दवरलें जाय. पण सोम्याच्या कार्याचे सांग हें सक्कड नाका. तांकां कितें जाय महिमेचो कुरो मुकुट किरीट तयार दवरलेले जाय. देखून शीस पळया न्ही ते संतोष पावतात. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचें काम जेजूस क्रिस्त कोणा मुखार दवरतात. देवाळांत ती कोणा मुखार दवरला समाजान कोणा मुखार दवरला घरांत ती कोणा मुखार दवरला आपल्या संत जिवितांत कोणा मुखार दवरला हें गरजेचें. पयलें जेजूस सोमी तुवें स्विकार करचें. ते स्विकार केले म्हणजे त्या भावार्थाक तुज्या कुटुंबांत तुवें साक्ष जायचें ताच्या प्रमाण त्या समाजान तुवें साक्ष जायचें. त्या समाजान मात न्ही त्या सगळ्या कितें म्हणटात परिसरांत तुवें साक्ष जायचें त्याच जिविताक. पण हांगा कितें करता हांगा येतना मात आमी क्रिस्ताचे भायर येतना आमी क्रिस्तांव जावं नजो तशें भाव भयणीन. पळय न्ही देवाळांत सयतान कितें परगट केलें जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर ताच्या कुटुंबांत येतानी सगळ्यांनी कितें सगळ्यांनी आज हो भावार्थ पळोवंक मेळना जेजूस क्रिस्त म्हणून. हांव सांग जेजू कितें जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी आनी तो संपूर्ण भावार्थ आसा. जेजू म्हणलो जल्मालो तो क्रिस्त जालो आनी कुर्सार मरोगा तो म्हजो सोमी जालो. देखून आमी म्हणटा आतां जेजू म्हज्या काळजांत आयला वय म्हूण संपूर्ण तरान जेजू क्रिस्त सोमी म्हज्या काळजांत आयला म्हणटना समजता तुमकां मनीस जाल्लो जेजू अभिषेक्त जाल्लो जेजू सुटका सोडून दिलो सोडवून जेजू सोमी देव देव जावन म्हज्या घरा जायल सोमी देव म्हज्या घरा जाय. हो भावार्थ मात न्ही हो संतोष हो उल्हास आमी जोडटा. तर त्या सोम्याच्या जेवणांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी दोशी जेवता. जो अंश शुभ वर्तमान वचवर 6 आनी वोळ 1:15 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्स 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण पळय न्ही कितल्या लोकांक जेजूच्या काळार 5,000 लोकांक जेवण दिलां ताणें. आनी कोणाक दिलां सगळ्यांक दिवना सगळ्यांक दिवना कोणाक दिलां ऐका मुखार. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून बेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतेल्यांक व्हड जमो कितलोय लोक आसा न्ही कांयच उणें करिना. ताज्या फाटल्यान वेतेल्यांक उडोले बाबा विजयन हांगा अर्गां स्तुती गायन मुखारसून व्हरतना म्हळें. मागीर आमी भितर मागतना म्हळें तुका वळखल्या घडये तुवें आमकां कांयच उणें करूंक नाय. खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोवंक भुरग्यां बाळांक कांयच उणें करूंक नाय. करना तो.
आज कोणी भुकेल्यात जाल्यार कोण भुकेल्यात थानेल्यात जाल्यार निराश जाल्यात कोण जेजूक वळखनातले जेजूक वळखनातले जेजूक वळखले. आज अनेक व्हिडिओ म्हाका कोणें फॉरवर्ड केला. तो पास्टर केरळाचो आनी ताजी बायल थंय बंबईत एक संस्था चलयतात. कशें हांगा भाऊ जोसेफ पळय स्नेहालय चलयता तशें तेंच काम थंय महाराष्ट्रांत तो करनासा पास्टर फिलीप म्हणून. आनी सगळ्यांकी आनी ते मागीर ते इनमेट्स म्हणटा आमी ते आसले आश्रमांत आसले थंय पळय गेल्ल्या त्या भावाक सांगतात हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमकां खावंकू जेवंकू न्हेसोंकू पांगरोंक पुराय दिलां ह्या भावान. पळय आनी की जेजूचो शिस्त जाल्ल्या ह्या भावान पास्टर फिलिपान ताच्या बायलेन मेळून आमकां सगळ्यांक वाटेर मागीर तांची खबर काडटात ते खंयच्या घरांत खंय तावन आयले म्हणून. आनी कशें भाऊ आमचो जोसेफ पळय तांच्या घरांत तांकां पावीत करता पावयता तशेंच. पूण जेजूच्या नांवान पिनकर घालून भीक मागतले आज बरें न्हेसोन थंय बरें जेवतात. आनी जेवणी दाखयलां आनी जेवणचें जेवण कितलें बरें म्हणून न्हेसांनी दाखयलां कितलें बरें न्हेसतात म्हणून. आनी हालेलुया म्हणटात ते हालेलुया म्हणटात कोण स्तुती जाता हलाल याहवे हालेलुया म्हळ्यार सर्थ हलाल म्हळ्यार प्रेज याहवे म्हळ्यार देव. हालेलुया म्हणटना देवाक जावं महिमा म्हणून अर्थ देवाक जावं अर्गा म्हणून. हालेलुया म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ तो हलाल याहवे हालेलुया. हांगा जेजू फाटल्यान येतले हांगा भाव भयणीनो आनी व्हड जमो खंय कितलोय जमो येवं दी. हांवें जबारपटी म्हज्या मतीक आयलां जर तर संवसारांतलो सगळो लोक जेजूक वळखता संवसारांत गरीबपण ह्या दुबळीकाय म्हणलें आसचें ना कश्ट म्हणलें आसचें ना पिडा म्हणलें आसचें ना कितेंच वायट म्हणलें आसचें ना अनित म्हणलें आसचें ना. पूण आज देवसार तांकां जेजूक वळखूंक सोडिना तितलेंच. आज सकाळ म्हज्या मतीन हें आयलें खंयसर जेजूक महिमा जाता तो परिसर पळया नितळ आसा. खंयसर जेजूक वळखना तो परिसर पळया कितलो गलीज आसा. वैज्ञानीक चिंतून पळया. खंयसर देवसार ताची कामां करता तो परिसरच एकदम कितें म्हणटात डर्टी डर्टी म्हळ्यार मेळ्ळो अशुद्ध. हें चिक्की चिंतून पळय वैज्ञानीक पळय. कित्याक युरोपांत सगळ्यो न्हंयो नितळ वळटात आनी हांगा आमच्या भारतांत कित्याक चड न्हंयो खोदोळ आनी मेळें घेवन वळटात. जायतें आसा शिकोवंक बाबा जायतें आसा. खरेंच तूं जेजूक वळखलें जाल्यार तुजें सगळें तुजें जिवीत नितळ म्हणून न्ही तुजो परिसर नितळ तुजें घर नितळ तुजें खाण नितळ तुजें न्हेसन नितळ तुजी चिंताप नितळ तुजी दिश्ट नितळ तुजें उतार नितळ तुजीं कामां नितळ. आनी खंयसर देवसार आसा थंयसर तो परिसर एकदम चल्ला पिल्ली म्हळ्यार अस्त व्यस्त म्हणटा आमी. मस्त शिकोवंक आसा. आनी कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्ली असर्यां तांणी पळयल्ली आनी लोक आयिल्लो जेवंक येवना. आनी एक उडास धरा जेजू सेक्षी आयिल्लो लोक जेवंक येवंक ना जिवीत जोडूंक आयिल्लो ताका आयकोवंक आयिल्लो ताका वळखोवंक आयिल्लो ताका पळोवंक आयिल्लो ताका मेळोवंक आयिल्लो. आनी ताका वळखोवंक आयिल्ल्या पळोवंक आयिल्ल्या आयकोवंक आयिल्ल्यांक ताणें खाली हातांनी पाटीन धाडूंक ना. तांकां उरल्यो गरजो ताणें दिसलो देखून तुजें पयलें कितें तेजी हांगा येवची आशा म्हाका खावंक दी. आमी म्हणटा न्ही ल्हान आसतना म्हाका शिकयलें जेजू म्हाका कोको दी मेमे दी मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो पापो दिल्लो न्हेसतलो मोगान तुज्या ते आशेवन नाकात. आज वो लोक ते आशेवन येवना जेजू सरशी. तो आयिल्लो पिडेस्त आयिल्ले जेजू गुण करता म्हणल्यार भावार्थान पीड आनी खंयचे पातके आयले जेजू आमचे पातकां बक्षिता म्हणून ते आयिल्ले देवाचे उतार आयकोन नवी जिणी जिवंक ते बरे जावन गेले. मात्र न्ही ते दादोशी जावन गेले जेवणी गेले म्हळ्यार तांकां जेवणा खातीर ते येवनात उरल्यो गरजो जेजून तिरसेल्यो. आतां हांव तुमकां उक्त्यान सांगचें आमची उरलीं खंयचीं कामां हांव मुखार दवरना जेजू मुखार दवरना. मुख्य काम हें जेजूक आमी वळखोवचें आनी मुख्य काम कितें. जॉन 17:3 कितें कुशी व्हरता बाप. जॉन 17:3
तेंच तुझे सासनीक जिवीत तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें ते वळखाल्या मात पावना. जुवांस म्हणजे लावसवर 6 आनी वळ 29 जॉन 6:29 कितें म्हणटा? जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानी जाय. हें घेवन या, तुमचो भावार्थ घेवन या, जेजू सोमी म्हणून बापान धाडलेल्याक तुमी सत मानी जाय. हिस्स ताका मानता ती करनी, तें तुमी करन येता जाल्यार उरलें सकट तुमकां सोदा तुमी पयलें. मॅथ्यू 6:33 तेंत बरें येयलां देवाचें उतर सांगता सोदा तुमी पयलें सर्गींचें राज देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. सर वस्तू दितलो की. हाज्या पयलीं ते भुरग्यांचे रिजल्टान सांगलें ते जेजू सोदून आयिल्ल्यांक बऱ्यांतले बरे रिजल्ट दिला. उरलें भुरगीं पोरां ना तूं पास जायना म्हणटालें. हांगा ते एंड्रिया म्हणल्यार भुरगें येताले, ताज्या आवयनी सांगलें म्हाका उरलीं भुरगीं पोरां ताका अंडर एस्टिमेट करतालीं फादर. आज ताका 95% मेळ्ळां. आज तीं भुरगीं दोळे सोडून पळयतात कशें म्हणून. काल एका भुरग्याक हांव मेळ्ळें, ती हांगा मागण्याक येतात, ते नर्सींग करता. ते आतां ताच्या सगळ्या बॅचांत आतां 3rd पोजिशनार कितें आसा न्ही, 2nd पोजिशनार आसा. हांवें सांगलें बेगीन तूं 1st पोजिशनार येता. हांव 3rd आसलें, आतां 2nd आयल्या. ना जेजू तुका बेगीन 1st पोजिशनार हाडटलो कित्याक तूं जेजू अशें येता न्ही, जेजूक तुवें घट्ट धरलाय न्ही. उरलीं पराय म्हळ्यार सकला घालूंक पळयतात. कितलेंय तुका लोक सकला घालूंक पळोवन दी, कोण तुका उंच उबारता, कोण तुका वयर उखलता, केदाळ वयर उखलता, तूं ताका सोदून आयिल्ल्या वेळार. तुका पळोवंक आशे येता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या यंत्रावोन आसरो. तुका पळोवंक आशे येता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, देखून ह्या एकाच जाग्यार तुमी पळयतात न्ही. तुमकां जावं पळय थोड्यांक फादर आमची त्या सावंत काडली ना, म्हाका तुमची त्या सावा नाका, तुमी हांगा आतां येवनूच बॅस साव जोडून वचाची तितलेंच. त्या सावंताक गळीत आसात. तूं ताका वळखल्यार तो तुका वळखना गे. उडो कितें म्हटलें जॉन 17:3 एकच ताका ते सासनीक जिवीत तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. ताका वळखल्यार पुरो, ताका वळखल्यार पुरो बाव म्हयनो न्हू. आतां इतलीं कामां जावनूच आसात आमची आनी की खंयचे आसल्यार जातात, कांय बी नाकात. ताका वळखल्यार पुरो, सगळीं कामां तोच करता. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करोया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करोया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. तितलें कन पळया, कांयच उणें ना. खंयचीय दुसरी सारची गरज ना. हांगा येयल्या लोकांक पळया, ताजो पाटलाव करून ताका सोदून येतात, ताका मेळोवंक येतात, पळोवंक येतात. तांचे कितें म्हणटा पिडेस्तांक तो गूण करता म्हणल्यार भावार्थ घेवन येतात. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना इल्लें तुमच्या गमना काडा. जुदेवांची पास्क आनी पास्काच्या परबे दिसा कितें केल्लें? हाज्या पयलीं आमी नियाळ केला. इस्रायल पर्जेन कितें केल्लें? बेकामेर उंडो आनी कोडू भाजी सांगता खावन शेळयेक भाजून केल्लें. वयमू तो एक उडास दवरा. आनी हांगा पास्काचें जेवण जेजून कशें केल्लें? उंडो मोडून केल्लें. आनी हांगा पास्क परब लागीं येताना ताच्या पयलें आनी एक सर हें करून दाखयता. पास्क परब लागीं वाचती वळ. पास्क परब जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जुदेवांची पास्क परब, जुदेवांक आनी पास्क परबत. पण हांगा जेजू या 2 माश्ट्यांनी 5 उंड्यांनी 9वी पास्क परब म्हळ्यार कितें म्हणून तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता. येतेल्या वोट जम्याक खरो पास्क कितें, कोणाक मोडला, कसो मोडला, कशें तुका खावंक दिलां, कशें तुका पिवंक दिलां म्हणलें पळय पयलेंच. आपणास अशें येतेल्या वोट लोकां जम्याक पळोवन जेजू कितें करता? तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हणलें, इतल्या लोकांक खावच्या कोंडे
आमी खंय तावन मोला काडचे जुदेवांचे पासपर अजूनही ते करनासात बाबा क्वेश्चन ते करनासले पण इस्रायल परत ते अजूनही करनासात जुदेवांचे पण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवान जेजून एक दुसरीच पास्क परब तयार केल्या असली पास्क परब कितें म्हण कळ्ळां तुमकां आपणाक साने मोडला आपणाच्या रगताने वारेला वय मू पास्काची बली तो जावन आमकां साने सुटका सोडवून दिल्या वय मू वय की न्ही आनी ताजो उडास आमी काडटा केदाळा मिसाच्या बलिदानांत जितले पटी तुमी करतात तितले पटी हें तुमी म्हज्या उडासा करा वय की न्ही पण हांगा तें जावच्या पयलेंत ती तयार जावच्या पयलें पळय हांव ह्या प्रमाणे 1,00,000 दोगांक न्ही कितलोय लोक येवं दी हें पास्काचें जेवण खऱ्या पास्काचें जेवण सगळ्या मनशां कुळा खातीर 2 मासल्यो आनी 5 उंडे ह्या खाली ल्हानशा कितें म्हणटात 2 मासल्यो पुरो गी 1,00,000 कितें पावचे ना न्ही तुमचे मदें आसात कोणा 10 मासल्यो आनी 10 उंडे आसल्यार पावचे ना थोड्या एकलो आसलो तो काण घेता आमी हाजे पयलीं सांगला न्ही म्हणजे सांगता डेनीस म्हणलो एकलो भुरगो खाळो कापरी ताणें काणी जाल्यार गुडोत ओडलो प्लेटीन कितल्यान जाता व्हडलो गुडोत दिसतालो आनी ताका नांवूय आसलें तो काळो म्हणून खाली या म्हणून न्ही खावचें तितलें तुका खाली या म्हणटाले हांवें अशें दिसतालें डेनीस तुमको क्यों लोक खालिया बोलते रे म्हणून तुका कित्याक तुका खालिया कर ताका आयलो राग फादर जी क्या बोल रहे मुझे खालिया बोल रहे ताका राग आयलो म्हणालो तुम्हारा रंग मेरा पाँव के नीचे है मेरा रंग तुम्हारे सिर के ऊपर है म्हणालो बरोबर समजालें तुमकां म्हजो रंग खंय ताच्या पांयाच्या कितलोय काळो जाल्यार पांयाचे हें म्हणटात पोंदा कशें आसता दोत आसता वय मू वय की न्ही कितलोय काळो जावन दी हात इल्ले दोत आसतात वय मू तुम्हारा रंग मेरा पाँव के नीचे है मेरा रंग तुम्हारे सिर के ऊपर है पुरोगी ते खाण न्ही आमकां जाय हें खाण सोम्या भुखेन आमी आयन तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा सोम्या भुखेन आमी आयले तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या यात्रिकामी सर्व जावन आसाव बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय माग यात्रिकामी सर्व जावन आसाव बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय हांगा जेजून दिलां जेवण 2 मासल्यांनी आनी 5 उंड्यांनी पण असली जेवण जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिवनूच आसा 2 हाजे पयलीं हांवें सांगलां 2 सोल्ल्यांनी पोरणो सोल्लो आनी हय आनी 5 उंड्यांनी पयले 5 पुस्तक सगळो पवित्र पुस्तक पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा या लिपोवन आसा उरलें पळय विवर ह्या चरित्र देखून जो जुदेव काली ते पयले 5 म्हळ्यार जुदेवांतावन आयिल्लें धर्मशास्त्र म्हण मानतात तातूंत सगळें आटापोवन आसा ताका तोरा म्हणटात आंब्याचें तोरा न्ही तोरा म्हळ्यार धर्मशास्त्र म्हणून देखून आज तांतलें सगळें जें कितें पयलें तावन पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा लिपोवन आसा तें सत ह्या कितें म्हणटा देवाची योजना संपूर्ण तरान ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां आनी संपूर्ण जालां कोणा तें हर एक प्रवाद कोणा तें परिपूर्ण जाला जेजू तें मात्र न्ही कितें आमी मुखार आयकताले हांव 2 मासल्यो आनी 5 उंडे जेजून कितें केलें फिलिपाक पारकोवचे खातीर ताणें अशें म्हणलें आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेच जाणा आसलो फिलिपान जाप दिली इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यारी 200 देनाराचे उंडे पावचे ना फिलिप पळय आसली उलयता तो न्ही कुडीचें कांदीचें जाल्यार इतलो लोकांचो वोट जमो मागीर आमकां आयकूंक मेळटा 5,000 ददलेच आसले मागीर तांची बायल्यो आनी भुरगीं कितलीं त्या दालच्या कालार नांव बरें ना मागीर बरें नातलें जाकोबाक 12 आसले बरी हेरांकी आनी कालें आब्रामाक एकलो आसलो म्हणून सगळ्यांक एक एकले नातलेले आनी बायल्यो हे म्हणलें गोत्ता तुमकां सोलोमोनाक कितले आहल्यो म्हणून दाविदा कितल्यो आहल्यो म्हणून एक नातली जायती आसली
जाल्यार पळय न्ही येवं आतां ह्या पोटाच्या खाणा विशयान न्ही, हें काल एक जावं पळय अजाप हें आत्मीक खाणा विशयांत कितलोय लोक येवन दी, हजार येवन दी, लाख येवन दी. देखून आज हांव पळयतां देवाचें उतार आमी मोडटाना थोड्या म्हळ्यार सेवकां मुखांतर लाखांनी लोकांक तें प्राप्त जाता. हें जावं सासली जेवण, सोम्याचें जेवण, आनी त्या जेवणांत कोण भाग घेता ते दादोशी जातात वय गिनी. आतां कुडीच्या जेवणांत येदाळ तुमी पळयलां सगळे दादोशी जाले पळयलां गी, कोणाचे तरी कितें कोडी, कोणाचे खंयची कोडी कितें, थोड्यांक मीठ उणें जाता, थोड्यांक मीठ ना जाता, थोड्यांक कितें कांय चाप्पे जाता, थोड्यांक कितें आनी कितें ठीक जाता वय गिनी. पूण ह्या जेवणांत हें जेवण कोडी काडचें तसलें जेवण न्ही, हें जेवण असली जेवण. आनी ह्या जेवणांत खाली थोड्यांक मात्र न्ही, कितलोय लोक आयल्यार हें जेवण आमी वाडूंक शकता. खंयचें जेवण, सोम्याचें आत्मीक खाण. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण दिली, हे म्हजें रगत नव्या सोल्लाक थीर करता, नवो सोल्लो थीर करता. ते तवळ ताच्या शिसा भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय. साबार पडी पळया न्ही बाबा, तुमचे कडेन जावं पळय ह्या भुरग्या कडेन आसले पळय खाली 2 मासल्यो न्ही 5 उंडे मात्र आसात. म्हणजे तुमचे कडेन उतार तितलेंच आसा जाल्यार तें तुमी थोडे पटी ह्या भुरग्या बरी उदारपणी दिवंक ना जाल्यार तें तुमकांच उरतलें. आतां म्हणजे न्ही तुमचे कडेन इतलेंच आसा, ह्या भुरग्या कडेन आसल्या हाजे बरी 2 मासल्यो आसले आनी कितले 5 उंडे आसले वय वय की न्ही. तांणी जेजूक दिवंक ना जाल्यार असर्यान जाते. आज तुमकां इतलें आसा तुमचे कडेन 2 मासल्यो न्ही 1 मासली म्हूण आसा, म्हळ्यार ती न्ही मार्केटींतले बांगडे न्ही, देवाचे उतार. ह्या प्रमाणे पोरण्या तस्तामेंतल्यान नव्या तस्तामेंत कितें म्हणी इल्लें उतार तुमी जोडलां तें तुमी चितल्याक दवरल्यार तें तशेंच उरता. पूण तें तुमी ह्या भुरग्या बरी उदारपणान जेजूच्या हातान दिल्यार 5,000 जाणांक, दादल्यांकच मात्र न्ही आनी जायत्या बायलांक आनी भुरग्यांक वाडूंक जाता. सुवार्थ परगट करचें काम थोड्यांचें मात्र न्ही, हाजो अर्थ हो. तुमचे कडेन आसलें तुमी दिया, ल्हानशें उतार आसलें दिवन पळया. कितले जाण दोशे आमी सगळ्यांनी तें दिवंक सुरू जालें येदो सगळो संवसार कितें जाता. आनी दिया कोणाक, तुमकांच दिनाका. व्हडो लायकाला म्हणून गमालियेलान सांगलें तियो देव आसलो तो गेलो वय जुदाव आसलो जुदास गेलो, आमी जायचे धर्म दुतां बरी. तांणी कोणा परगट केलें आनी हांगाय आसा त्यो 2 मासल्यो आनी 5 उंडे कोणा विशयांत, जेजू विशयांत. म्हळ्यार 2 धर्मशास्त्र पोरनो सोल्लो नवो सोल्लो कोणा विशयांत उलयता, कोणा विशयांत उलयता, संपूर्ण तरेन परिपूर्ण तरेन जेजू विशयांत उलयता. आनी तुमचे कडेन इल्लेशें आसा जाल्यार तें दितान दितान कितें जाता, कितल्या जाणांक दिल्यार तें मुगदाना म्हणटा देवाचें उतार. मुखार ऐका, बदलाक दिवन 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 मागीर उरता खंय, कितलें उरता पळया. जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 असले तरी तांकां दिताना बसोवन दिया म्हणटा देवाचें उतार. वेतेल्यांक दिनाकात, चलतेच रावतेल्यांक वाडूंक जाता. चलतेल्यांक राव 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 तुका वाडटा म्हळ्यार दिता ना लोकांक बसया. कोण तूं बसोंक तुका ताण येला बुकेला आतां बसता जाल्यार ताका दिया. आतां ताण येल्लो बुकेल्लो कितें करता, तुमच्या घरान उदक विसारता की ना, उदक विसारना, बुकेला जाल्यार इल्लें खावंक दी म्हणटा न्ही. आत्मीक ताण येल्लोय ताच्या कश्टांत दुखींत पिडेंत या तांच्या खंयच्या सलवण्यात निरासपणांत तुजें सशें आयिल्ल्या वेळार ताका बसय आनी ताका खावंक दी, ताका पियोंक दी. खंयचें कान आत्मीक कान, खंयचें पिवन पवित्र आत्म्याचें पिवन. आज जायत्यांक आमकां दिवंक नाका, तुमचे सशें आयिल्ल्यांक बुकेल्ल्यांक. देखून दवळ सोमी बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां. कितलो लोक तुजे सशें येता तांची कंत बेजारा काडून. आतां पोर एक भयण म्हाका हांगा लागीं थंय सुरत घालता न्हू, म्हाका फोन केलें. फोन करता हांवें काण दिलें उतार उतार काण दिलें. आनी देवाचें उतार अशें सांगता पूण तूं आनी कितें संवसारांत धन रावल्या तुज्या जिवितांत हें वगडायता तें वगडायता तुका उडास उरना, खंय दवरता म्हूण तुका उडास उरना. आनी देवाचें उतार काण दिलें तिका. ये तुजी बूक तांबय आनी पळय ताजे उपरांत तुजो उगडास तुका कसो पाटी येता. मात न्ही कशी तुका देवाची कृपा लाभता, कशें तुका देव राखता आनी सांबाळटा पळय. तूं कितें जायतें वगडायलां म्हणून ती रडटाली, हें कंत काडटली. पूण आयल्या येना आज येवंक जावचें ना म्हळ्यार बसना, फाल्यां येता गी पळयची.
ते कोणी तुझ्या सशी आयल्या कंतीस जावन आयलेल्या ते कोणा सांगला न्ही जेजू सशी कश्टांतल्यान जेजू कापडात देखून तुमचे सल्ला दिवंक वचनाकात ताका मेळ्ळा हाका मेळ्ळा हांकां मेळ्ळा तांकां मेळ्ळा एक उंडो दोन उंडे दोन मसले आनी 5 उंडे ना ते तुमचे कडेन पिलिपा कडेन एका भुरग्या कडेन आसल्या बरी तें दिवंक सुरू करा तुमी तेंय जावन सुरू करा तुमच्या मागण्याचो फळ जावन तुमच्या भावार्थाचो फळ जावन तुमचे कडेन आसलें तांकां दिल्ल्या वरी तांच्या जिवितान पळया न्ही हांगा एकली आदल्या फावटी प्रेसिला सांगता की एकली आयिल्ली कन्नडा भयण न्ही आस्पत्रेन काम करता ते आमच्या भयणी सांगता प्रेसिलांत तिणें थंय आस्पत्रेन उतार दिवन तिका हांगा येवन आयकूंक जाय आसलें कन्नडा भयण ती हांगा एका शेनवार हांगा आसली ती म्हाका मेळ्ळी मागीर देवाचे उतार म्हळ्यार हांगा हें जाल्ल्या उपरांत भायर मेळ्ळी ಕೊಂಕಣಿ ಅರ್ಥ ಆಗ್ದಿಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಅದು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದೆ ಆದರೆ ಈ ನಮ್ಮ ಸಿಸ್ಟರ್ ನಮಗೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ಕೇಳಿ ನಮಗೆ ಹೇಳಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ म्हणाली असा बारपणी आमी असो नियाळ करूं ना आज कित्याक जेजू तुका म्हाका सांगता तुजे कडेन आशिल्ले 2 मासल्यो आनी 5 उंडे लिपोवन दवरिनाका स्वार्थी जायनाका त्या भुरग्या बरी उदारपणान जेजूच्या हातान घाल आनी दादा कितें आतां जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन बसलेल्यांक वांटले तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो ते सकट दादोशी जेवले पळ्यानी हें जेवण दिया आनी दादोशी तें जेवतली हें जेवण दिया आत्मीक देवान दिया आत्मीक खान दिया ती दादोशी जातली धैर्य दिवचे उतार उडोली काडले न्ही एक धैर्य दिवचे उतार एक भावार्थ घट करचे उतार देवा सा म्हणून देवा थंय एक भावार्थ बरोवपा विश्वास उत्पन्न करचे उतार सगळ्यांनी सांडला जाल्यार तो तुका सांडिना तुका रसलो आसा एकलो म्हणून तो तुका सांबाळटा म्हणून देखून ही गरजेचें दादोशी जेवले तांचे पोटभर जेवून जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुटके पुरा एकठांय करा दिल्ल्या उपरांत खाली जाता आमची ते नाका उरता भाव म्हण देवाचे उतार कितलें दिल्यार खाली जाता हांगा 2 मासल्यो 5 उंडे आसले सगळ्या लोकांक दिवनी उरलें की ना कितलें उरलें 12 जाली उरली म्हळ्यार कितें आसलें पयलें कोणा कडेन ना पयलें आसलें कोणा कडेन एकल्या कडेन खाली त्या भुरग्या कडेन मात्र आसले 2 मासल्यो आनी 5 उंडे आतां एकल्या कडेन आसल्या फावना आतां 12 जालीं बरलीं 12 जाणांक कितें दिवच्या खातीर आतां तुजे कडेन आसलें इल्लें दिलें आनी दिवन उरलें आनी 7 जाणां तांकां आनी एक जालें काडून तांणी हेरांक दिवच्या खातीर दिता नासलें खाली भुरग्यां कडेन 2 मासल्यो आनी 5 उंडे वय मू सगळ्यांक दिल्ल्या उपरांत उरलें आनी कितल्या 12 जाले आनी तें बरलें कित्याक 12 जाणांच्या हातान दिवन आनी की हजारांच्या हजार जाणांक तें खाण आत्मीक खाण आनी पिवण दिवच्या खातीर आतां हांगा खाणा विशयान म्हाका सांगलां न्ही तें खाण कितें जावं आसा देवाचें उतार देखून आज भाव तुका तें मेळ्ळां म्हाका तें मेळ्ळां आमकां तें मेळ्ळां आमी दोन घेवचें नाका त्या ल्हान भुरग्या बरी आमी एकदम उदार जावया आनी त्या वरवीं कितल्या जाणांची बूक थांबली वय मू बूक थांबली की ना आनी मात्र न्ही तितली बूक थांबोवन खाली जावना मागीर देवाचें उतार उरलें म्हळ्यार खाण उरलें हेरांक दिवच्या खातीर वय मू देखून तुवें आनी आमी दिताना तें हांगासर खाली जायना बदलाक असलें जाता की 10 आनी 12 जाले आनी भरून काडिल्ल्या बरी आनी की वडा मापान तें तुका देव फाटीं दितलो हेरांक तुवें दिवच्या खातीर देखून हें सकान आमकां लाभलां आमचे तावन ते हेरांक मेळाचे त्याच खातीर आमी उदार जावया त्या ल्हान भुरग्या बरी आसलें कितें आसा वांटूंक आनी तांकांय सुम्याची खरी वळख दिवन शिसांक पळय तांणी क्रिस्ताक परगट केलो आमी क्रिस्ताक परगट करता तर कितें आसूं निंदा आसूं केळकोळां आसूं या कितें आमकां आमच्या विशयांत वायट आयकोंक मेळ्ळ्यार आमी ताची पर्वा करची न्ही कित्याक आमी कोणा मुखार दवरला म्हळ्यार चड गरजेचें कोणा मुखार दवरला त्या जेजूक आमी मुखार दवरला जाल्यार तोय आमकां मुखार दवरतलो आनी कितें ताणें बसलां तें आमकां खंडी तयार करतलो वस्तू भावाट बरोवपातीन विश्वास दवरून जियोंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.